मयेची उदरगत करप आणि गाव कोयर मुक्त करपाचो हेत दवरून मयेच्या थळाव्यांनी पंचायतीच्या सांगातान नितळसाण मोहीम हातात घेतली। राज्यातले एक मुखेल पर्यटन थळ आशिल्ल्या मये तळ्याचो वाठार निवळ दवरपाक हे दरेका नागरिकाचे कर्तव्य अशें सरपंचाचे म्हणणे। जसे आपण आपले घर स्वच्छ दवरिता तसंच परिसरही स्वच्छ दवरिचो आणि जेणे करून आमच्या गांवांत जो कोणी येतलो ताका दिसोंक जाय वा बरें सुंदर गांव आसा। खऱ्यांनीच जे नरेंद्र मोदींचे पळय हे सांगलेले आसा ते हे लोक पाळटात अशें तेचो उद्देश जावपाक जाय। हांगा कोण कचरो उडयतात तेंच्यांनी विचार करूंक जाय आपूण आपलो घर स्वच्छ दवरिता तशें आपूण गांव कित्याक स्वच्छ दवरिचो न्हू। प्रत्येक नागरिकाची जबाबदारी आसा की आपले घर तशेंच आपलो गांव स्वच्छ दवरिचो आणि जर ते जबाबदारीन जर काम केलें जाल्यार अवश्य आमचो गांव हो स्वच्छ उरतलो। हांव पळयतां की आमचो मये गांव हो खंय तरी मातशे थोडे ब्लॅक स्पॉट आसा पूण ते कमी जायत वचपाक जाय। पूण लोकांक सांगूंक सोदता इतकेंच की आमचे मये गांवचे नांव अशें फेमस आसा। अशें म्हटलें जाता की एक मये म्हणजे अर्दे गोंय अशें म्हणटात पूण हे गोंय आमकां राखून दवरूंक जाय आनी बरें स्वच्छ दिसूंक जाय आनी तेजें नांव आनीकय वयर उंचावत वचपाक जाय। हो सेवा पखवाडा सुरू जालो 17 तारखेर एक टोकन म्हणून सुरू करता आसतना आमचे युवा कार्यकर्ते आहा तेंच्यांनी रक्तदान शिबीर आयोजीत केले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार।